अजीत भाई आमचो पयलो म्हाका तेणें हेल्प केल्लो जेन्ना हांव भायर वचपाक आसलो तेन्ना हांव अजीत भाईशीन गेल्लो. भाईक म्हटलें मातसो म्हाका आदार दी. तेणें म्हाका आदार दिल्लो. पण आतां म्हाजी आवय ना, आमी दोगूच आहा. म्हाका अजीत भाई सदांच मद्रास पासून तेणें म्हाका हेलो तेज्या हेचेर. आतां तोच आमकां आहा, आमी तेज्या फाटल्यान सदांच आसतलीं. देव बरें करूं अजीत भाई. आयज आमच्या वाड्यातले जायते जाण हिंगा हाजीर आसात. आयज आमचो डेजमन आनी जोजफ हांकां आमदारान CM रिलीफ फंडांतसून तांकां हेल्प केला आनी आनीकूय जायत्या भाशेनी आमदारान तांकां हेल्प केला आनी फुडें करतलो म्हणून सांगला. आनी आमी ताचे बरोबर सतत आसा. आमच्या वाड्यातले भुरगे आसात आनी आमी ताचे बरोबर सतत आसतले. कित्याक असलो जो तेंचेर पळय टायम येयलो, खूब वायट परिस्थिती तेंची आसा आनी तांकां फुडें हेल्प करपाक तेणें आमकां उसत दिला आनी आमी सगळे तेचे बरोबर आसतले. आम्ही सांगल्या प्रमाणे डेजमन तेजो भाव हे हांगासर आमी जेन्ना तो इन्सिडंट घडलो तेची मामी हांगासर एक्सपायर जाली. म्हणजे एक टुरिस्टान तेची गाडी मारलेली आनी व्हडलो इश्यू जाल्लो तो गोंयभर. त्या प्रमाणे आमी ताका एश्युरन्स दिल्ले की गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां हेल्प मेळटली, पूण आमी जाता तितले प्रयत्नूय करता तुमकां हेल्प करपाक. त्या प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां CM रिलीफ फंडा अंडर 1 लाख रुपीज आयज तांकां दिल्ले आसात. आनी हेच प्रमाणे आमचो सरपंच गांवचो सरपंच मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस ते सुद्दां तांकां हेल्प करीत आहात. आनी अशे मांद्रे मतदारसंघात जे जे इश्यूज आहात, अशे संकट येतात त्या टायमाचेर आमी तांकां हेल्प करपाचो प्रयत्न करतात. हेच्या फुडें आमी हेल्प करतले. जाता तितले आमी प्रयत्न करतले की प्रत्येक मनीस जो त्रासान आहा वा दुखान आहा ताका आमी कशें तेच्या तोंडाचेर स्मायल हाडपाची आनी ताका हॅपी करपाचो प्रयत्न आमचो पूर्णपणे चालू आसतलो. धन्यवाद.